कीर्तन 104 रसनाराच्या मानाक गीत. आत्म्या मुच्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा मुच्या देवा कितलो वर्थो तूं, महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय. वस्त्रा भाशेन प्रकाश तूं पांगरलाय, तंबा भाशेन मळब तूं विस्तारताय. उदकांचेर तुजे रावळेर बांदताय, कुपां तुजो रथ करताय, वाऱ्याच्या पाकाट्यांचेर चलताय. वाऱ्यांक तुजे दूत करताय आनी उज्याची केंडा तुजे सेवक. पृथ्वी तुवें तिचे बुन्यादीचेर स्थापीत केल्याय, ससनाच्या ससनाक ती हालची ना. सागोराच्या उदकान तुवें तिका पांगरूंक दिलें, पर्वता वयर उदक रावलें. तुजे बेश्टावणेक उदक पळोवन गेलें, तुज्या गडगड्याच्या आवाजाक तांणी फळाफळ घेतली. पर्वतांचेर ते चडले, फालक्यांनी देंवले, तुवें थारायिल्ल्या जाग्यार आयले. परतून येवन ताणें पृथ्वी बुडयना जावंक तुवें ताका उतरूंक नुजो तसली मेर घाली. फालक्यांनी तूं जरी फुटाश्यो करताय, दोंगरा मदल्यान त्यो व्हाळून येतात. सगल्या रान मोनजातींक उदक पिवंक दितात, रान गाडवां थंय आपली तान भागयतात. तांचे देगेक आकाशाची सुकणीं आपले गोंटेर बांदतात, पानां मदें ती गायन करतात. तुज्या उंच निवासा तावन दोंगराचेर उदक शिमताय, तुज्या वावराच्या फळान पृथ्वी दादोशी करताय. गोरवां खातीर तूं तण वाडयताय आनी मनशान भुंयतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताका गरज आसात ती झाडां वाडयताय. मनशाचें काळीज कुशाल करता तो दाका सोरो, ताच्या तोंडाक परजळ दिता तें तेल आनी ताका गटाय दिता तो उंडो, हे परी तूं तांकां लाभयताय. सर्वेस्पराचे रूख ताणें लायलेले लेबोननाचे देवदार उदक पियोवन दादोशी जातात. तांचेर सुकणीं आपले गोंटेर बांदतात, तांच्या उंच खांद्यांचेर बोके आपले घर करता. दोंगराचेर रावतात रान बोकडे, खडपा मदें सोंश्यांक मेळटा आसरो. काळ नेमूंक तुवें चंद्र रसलाय, आपलो अस्तमसो वेळ सुर्यो जाना. तूं काळोख धाडटाय आनी रात जाता, तेन्ना रानांतलीं सावजां भोंवूंक लागतात. शिवांची पिलां शिकारे खातीर गरज मारतात, देवा लागीं आपलें पोशण मागतात. सुर्यो उदेना फुडें तीं परतून वेतात आनी आपल्या धोलींनी आड पडटात. मनीस आपलें काम करूंक वेता, सांज जायसर वावर करूंक तो चलता. कितली अगणीत सर्वेस्परा तुजी कृत्या, जानवायेन तुवें ती सगळी केल्याय, तुज्या रसनांनी पृथ्वी भरल्या. त्या भायर आसा दर्यो व्हड आनी रुंद, तातूंत आसात अगणीत जिवानी, व्हडले तशेंच धाकटे प्राणी. तांतल्यान वेतात थारवां आनी तातूंत भोंवता लेवियातन, तातूंत खेळचे खातीर तुवें रसलोलो तो. फावो त्या वेळार तूं तांकां खाण दितलोय, म्हूण तीं सगळीं तुजी वाट पळोवन आसात. तूं तांकां खाण दिताय आनी तीं पुंजायतात, तुजो उक्तो हात तांकां दादोशी करता. तूं तुजें तोंड लिपयशी जाल्यार तीं घाबरतात, तूं तांचो स्वास काडशी जाल्यार तीं मरतात आनी धुळींत परततात. तूं तुजो स्वास भायर धाडशी जाल्यार तीं रसोन येतात आनी पृथ्वेचें मुखामळ तूं नवें करताय. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल आपल्या कृत्यांनी सर्वेस्पर संतोष मेळो. तो पृथ्वेर नदर घालता आनी ती तरतरता, दोंगर आपडता आनी ते धुवरतात. म्हजी जीणभर सर्वेस्पराक हांव गितां गायतलो, हांव जियेसर सर्वेस्पराची स्तुती गायतलो. म्हजें कवन ताका प्रसन्न करूं, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका संतोष दिता. पातकी संवसारांतले नपयंत जावं आनी नश्टे ह्या फुडें नास जावं. आत्म्या मुच्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आमेन.